इसायास प्रवादियाच्या पुस्तका वेले वाचो. पळयात म्हज्या चाकराक सूख भाग मेळटलें. हांव ताका उबारतलो, ताका वयर काडटलो, ताका भोव वर्तो करतलो. मनशाचें रूपूच ताका नासलें. नोदरेक तो इतलो सोब नासलोलो जाल्लो की ताका पळोवंक लोकांक वीट दिसताली. तशेंच आतां राष्ट्रांचो लोक हठाक जातालो. तांचे मुखार राजा तोंड धांपून उबे रावताले, कित्याक केदींच सांगूंक नासलोली घडणी ते पळयतले आनी केदींच आयकूंक नासलोली वस्त ते देखतले. आमी आयकलां ते कोण सोतमानीत आनी सर्वेस्पराचें बळ कोणाक पळीत जालां. आमचे मुखार मुळांतलो उपजल्ल्या फांत्या सारको तो वाडलो. सुके कोड्डे जमनींतल्यान पाला सारको. आमी ताका देखलो, ताका सोबिताय ना, सुरूपाय ना. आमचे दोळे ओडून हाडपाक ताका कसलेंच सुरेखपण ना. कोण ताची पर्वा करिना. मनशा मुखार ताका मोळूच ना. दुखीचो मनीस तो कश्ट दोगड भोगलोलो. जांचे मुखार आमी तोंड धांपता तसलोच एकलो. मनीस ताची बेपर्वा करतात, कोणूच ताका लेखना. खरेंच म्हळ्यार आमचे कश्ट दोग ताणें भोगले आनी आमच्यो दुखी ताणें आपणाचेर घेतल्यो. कोण फुटलोलो, देवान खास लायलोलो आनी सोकला उडयलोलो. खरेंच म्हळ्यार आमच्या अपराधांनी ताका आसपास विदलो. आमच्या पातकांच्या भारान तो चिड्डोलो. ताचेर खास पडल्या तिचे वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या घायांक लागून आमचे घाये पेखले. आमी सगळीं शेळ्या भाशेन जोळीमोळी शिपडोन गेल्ल्या. जण एकल्यान आपआपली वाट धरलोली आनी आम्हा सोमेसाच्या पातकांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. जबरदस्तेन ताका वागयलो आसतना ताणें हालतिकायेन सोंसलें आनी आपलें तोंड उगडूंकूच ना. मारूंक व्हरता तसल्या ल्हान मेंढरा सारको तो जाल्लो. जशी एक शेली आपणाक तासतल्या मुखार ओगीच रावता, तशीच ताच्याय तोंडांतली जाप भायर सरली ना. जबरदस्तेन आनी जोडटी करून ताका धरलो. कोण तरी ताचे खातीर उलोवंक उबो जायत. हय, दिव्या मनशाचे प्रितुमे वयलो ताका उमटून काडलो. आमच्या पातकांक लागून ताका मरणाची खास लायली. नोश्त्या मनशाचो मोदें ताका पुरलो आनी गिरेस्ता मोदें ताका फोंड उगडून दिलो. पूण खरेंच म्हळ्यार ताणें केदींच वायट करूंक ना. ताच्या तोंडांतल्यान फोटकिरें उतर केन्नाच भायर सरलें ना. कश्टा दोगडांनी ताका चिड्डूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकाचें फारीकपण दिवंक तो भेटयता जाल्यार आपल्या दायजांक पळोवंक ताका फावो जातलें. लांब आवक तो भोगूंक पावतलो आनी ताचे उद्देशी सर्वेस्पराची खुशी शाती पावतली. ताच्या आत्म्याचे वळवळे सोंपल्या उपरांत उजवाड पळोवन तो संतोशी जातलो. सगल्या मनशाची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कश्टा दोगडा वरवीं म्हजो चाकर तांकां पुण्यावून करतलो. देखून हांव उरपणची तांचे स्वाधीन करतलो.
आणि जैताचे इनाम तो पदवीदारा मदें वांटलो, कित्याक ताणें आपणाचे आपुशीन मरण आपणाचेर घेतलां आनी पातक्या मदलो एकलो कसो ताका धरला आनी त्या वेळार सगल्यांची पातकां तो आपणाचेर घेवन आसलो आनी पातक्या पासत विनोती करीत आसलो. देवाचें उतर हें. देवाचें वड उपकार.